मनोरा राय रस्त्याची अवतिकाय जाल्ली आसा. रस्तो दुरुस्त करूंक नाशिल्ल्यान अपघाताचें प्रमाण वाडत आसात. फाटल्या 2 वर्सां सावन रस्तो दुरुस्त करपाची मागणी थळाव्यांनी लावन धरिल्ली आसा. थळाव्या पंचायतीन, भौशीक बांदकाम खात्यान तशेंच थळाव्या आमदारान ह्या प्रकाराचेर पुराय दुर्लक्ष केलां अशें थळाव्यांचें म्हणणें. देखून बेगोबेग रस्तो दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी संबंदीत खात्या कडेन केल्या. हॉटमिक्स केल्ले. Within 2 months it was washed, pot holes आनी तेदों सावन आमी, I am a member of VDC for last 15 years. I have been complaining about this road condition every time in the Gram Sabha. We are going to PWD, all concerned offices also complain करपा, बाबा हें कर म्हूण. कॉरस्पॉन्डन्स आमी पंचायती सांगून we have send it to our local MLA also, but ह्या रोडाचें कंडिशन अजून तशेंच आहा. 2 म्हयन्यांनी टार करून हो रोड काबा जाल्लो अजून आहा. Our demand is road सारकोच म्हण आनी कांय ना, हॉटमिक्स करचो. जेन्ना एमपी इलेक्शन जालें, that is what, Lok Sabha election, तेन्ना पंचायतींतू मिनिस्टर गोविंद गावडे अँड आमचो local MLA Reginald, they had come because of panchayat, that अभियान. That time also we have told him, बाबा, हे रस्त्या कंडिशन बरें ना. सो तो म्हणपा लागलो, बाबा, हिंगा एक पायपलायन हें वचपा आहा, केबल लायनींग वचपा अंडरग्रावंड, त्याच फाटल्यान करतलो. त्याच फाटल्यान आमी ताका रिक्वेस्ट केलें, एटलिस्ट पटहोल करा न्ही, पटहोल कवर करा. आतां त्याच फाटल्यान देखून तेणें पटहोल कांय केलें ना. 5 वर्सां जालीं, ग्रामसेवेक प्रपोजल मांडून, डिस्कशन करून कितले पाटी आमी हायर ऑथॉरिटी कळयलें, पीडब्ल्यू कळयलें की एक्झिस्टींग रोड आहा, नवो न्ही, नवो रोड, एक्झिस्टींग रोड आहा तो रिपेअर करचो. आतां 4 वर्सां जालीं, ह्या वर्स हेजे रोडाची कंडिशन व्हेरी बॅड. तूं म्हणटा कितें, आतां गेले त्या वर्सा पास चड पडून हो रस्तो पेडेर जालो, हो कारण न्ही तेजो. हो 4 वर्सां पयलो रस्तो पेडेर जालोलो ना. पंचायती कडच्यान, ग्रामसभे कडच्यान तिंगा कितले करस्पॉन्डन्स गेले आहा. ते सांगता आयज कोता, हाल कोता म्हूण. दुसरी सांगता, थिंगा सेल्फ मोटरसायकल चलोवपाक कंडिशन ना. सेल्फ एक्सिडेंट कितलेशे पडटात. हांव पडलो, हांव पण 6 म्हयने घरा उरलो. जण एकल्या दूख जातरीच पडटा ते गायची दूख कित ती. ब्रेक मार जाल्यार आमी पडटाय आनी आम खाटले हाड माताय. आं, इस्कोला भुरगीं पडटाय, मागीर कितें करपाचें? आं, सरान करपा जाय मातशें. आमी एवरी इयर, आतां कितू वर्स जालें तो वोटींग मागता. विचार ते कडेन, आमगे घरा कडेन, आमगे मुगे घरान दोग जाण डफ एंड डम आहाय, ते खबर आहा. तेंगे येन जाणटो. आं, आनी वोटींग मागता, आमी तेका मारता इतली वर्सां वोट. आनी आमगे लेडीज हे सायडी सगळी लेडीज रायड कोताय. कित्याक? भुरग्यांक इस्कोलां पावोवपाक आनी वचपाक, बाजार करपाक. आं? मुगे नांव एस्पेरन्सा सुवारीस ई बार्बोजा.